या टेनिस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंट हंगा माचेर उपस्थित मुझे मित्र आणि या वाटारातले कुमारदुवेतले एक नामनेचे समाजसेवक श्री बाबू लक्ष्मण रायकर तसेच कुमारदुया वाटारातले क्रिकेटीचे आम्ही ताका भीष्म पितामह म्हणता असे विजय कुमार शेठ तसेच या कुमारदुवे पंचायतीचे पंच मेंबर बाब विधान परब एक समाजसेवक बाब सुनील तसेच मजे मित्र आणि या कुमारदुया गावचे एक धडाडीचे माजी सरपंच आणि विद्यमान पंच बाब सुरेंद्र नाईक तसेच समाजसेवक बाप रितेश तसेच अनेक समाजसेवक बाप चंद्रा कोली म्हणजे मित्र बाप राजू क्लेमेंट हांगा उपस्थित सगळे क्रिकेट प्रेमी खेळगडी आणि इतर सगळे हांगा आयल्ले वो खेळ पळोवपाक सगळे क्रीडा प्रेमी पयले सुवातेर या क्लबाचे हांव म्हणटा कुमारदुया बॉयज या हो जो टुर्नामेंट ज्यांच्यानी ऑर्गनायज केलो खास करून बिजू मोरे आणि त्याचे इतर सहकारी असा त्यांचे मनपूर्वक अभिनंदन करता कारण बऱ्यापैकी टुर्नामेंट ऑर्गनायज केलेलो असा हांव त्याचे मनपूर्वक अभिनंदन करता आणि कौतुक करता हांव ज्या वेळार हांगा इनॉग्रेशन फंक्शनाक सुद्धा आयलो त्या वेळारूच म्हाका ज्या पद्दतीन तेणी हांगा इनॉग्रेशन फंक्शन केलें त्या वेळार म्हाका दिसलें की हो टुर्नामेंट सुद्धा त्या बऱ्या पद्दतीन करतलो आमी आज पळयता की माचेर आमी हांगा जवळजवळ 9 जाण आसा आनी दोग जाण तर आसले जाल्यार आमची एक क्रिकेट टीम घालूं शकताले आमी आनी त्या खातीर हे करपा फाटल्यान खरो हात म्हणजे तो विजू मोरेचो कारण सहसा खंयच्याय कार्यक्रमाक इतके मान्यवर नासता आनी इतके मान्यवर येवपा फाटल्यान तेचे कारण म्हणजे तेजे आसलेले आमच्या सगळ्यां कडेन एक बरें नाते त्या खातीर बऱ्या पैकी टुर्नामेंट विजू मोरेन ऑर्गनायज केल्लो आसा आमकां बऱ्या पैकी खेळ पळोवपाक हांगा मेळिल्लो आसा आमी पळयता की खास करून माझो अनुभव की हांव इतके कडेन वयता ह्या वाठारांत आमचे दिवाडे आसा कुल्ली आसा ओल्ड गोवा आसा मागीर कुमारदुवे आसा करमळे आसा सांतिस्तीव आसा बट अभिमान दिसता म्हाका सगळ्या ह्या भुरग्यांचो कारण एकमेव कुमारदुवा पंचायतीतले भुरगे ह्या वाठारांतले भुरगे जे जिद्दीन आनी चिकाटीन आनी जे आत्मविश्वासान हांगा प्रत्येक आयतारा म्हाका दिसता तशें पळोवंक गेल्यार प्रत्येक आयतार आनी प्रत्येक सुटी हांगा खेळा शिवाय कांय दिसना त्या खातीर हे अत्यंत म्हत्वाचे आनी सगळे क्रेडीट तुमकां वयता कारण त्या भुरग्यांनी तुमी भुरग्यांनी हो खेळ फक्त एक विशिष्ट कारणा खातीर न्हू तर तुमच्या मदीं एक जी चिकाटी आसा आत्मविश्वास आसा त्या आधाराचेर तुमी हो खेळ करता आनी एक तुमी येणारे जी पिढी आसा ल्हान ल्हान भुरगे सुद्दां हांगा पळयता की क्रिकेट टुर्नामेंटा बरोबर हांगा ल्हान ल्हान जी येणारी पिढी आसा ती सुद्दां तुमी तयार करपाक तुमचे तुमचो सहकार्य तुमी दिता आनी तुमी दाखोवन दिता की खेळ हो जिवनांतलो आमचो अत्यंत म्हत्वाचो भाग जशें बाबून म्हटलें की आज IPL आसा GPL आसा वेगळ्या वेगळ्या खेळाचेर लोक हांगा आमचे खेळगडी बरें नांव कमयता आनी म्हाका दिसता हांगा कुमारजुवान जशे बरे बरे कलाकार आसा तशे म्हाका दिसता बरे बरे खेळगडी आसा आतां तेंकां फक्त खंय तरी वाव मेळपाची गरज आसा आनी आज जग आमकां सगळं खबर आसा की एक वेळ ज्या वेळार आसलो की भुरग्यांक बॅट मेळनासले म्हाका सुद्दां याद जाता आमी त्या वेळार मागीर चुट्टाचो पिराडो करप आनी मागीर खेळप त्या वेळार भुरगे पूण आज सगळ्यो सोय सुविधा तुमच्या बरोबर आसा तुमच्या बरोबर सगळें साधन आसा आनी तुमकां मार्गदर्शन करणारे मनीस आसा मार्गदर्शन करणारे ह्या वाठारांत व्यक्ती आसा त्या खातीर ह्या सगळ्यांचो एक खंय तरी संयम एक खंय तरी तुमी फायदो घेवन जशें विजयकुमार शेटीन म्हटलें की तेज्या मनान ती एक खंय तरी तळमळ आनी कळकळ आसा की ह्या गांवचो एक तरी भुरगो खंय तरी स्टेट लेवलाक नॅशनल लेवलाक पावचो ही तिची खरी तळमळ आसा ना ज्या वेळार हांव ताका खूब वेळार तेजें भाशण आयकता त्या वेळार तिची हीच तळमळ की एक तरी ह्या गांवचो भुरगो ह्या एक तरी हांव म्हणिना एक तरी कित्याक म्हणटा अशे खुबशे भुरगे पावूंक शकता पूण खंय तरी हे गांवचो एक तरी भुरगो त्या स्टेटसाक पावचो गोंयच्या पातळीचेर पावचो देश पातळीचेर तेणी खेळचो आनी तो खेळ करतलो जाल्यार हो टेनीस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंट जावं टेनीस बॉल क्रिकेट हो आसात पूण तेजे बरोबर तुमी जर खंय तरी त्या लेवलाक पावतले जाल्यार सिझन खेळप हे अत्यंत म्हत्वाचे आसा आनी तो खेळ आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तो खेळ खेळ्या नंतरूच तुका त्या खेळाचे जो सिझन जो खेळ आसा तो एक टॅक्निकल खेळ आनी तो खेळ खेळ्या नंतर तुमकां तुमच्या मदीं जे गूण आसा तुमच्या मदीं जी धाडस आसा जावं तुमच्या मदीं जो एक विश्वास आसा तो खंय तरी तुमी दाखोवपाची गरज आसा त्या खातीर तुमी प्रयत्न करा हांव म्हणिना की तुमी सिझन कंटिन्युअस खेळा म्हणजे खंय तरी प्रयत्न करा कारण एक खेळगडी फुडें पावपाक खुबशीं कारणां आसता आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें कारण म्हणजे तेज्या मदीं आसलेलो आत्मविश्वास तेज्या मदीं आसलेलो संकल्प त्या भुरग्यां मदीं आसलेलो एक दृढ निश्चय त्या भुरग्यां मदीं आसलेलें एक फुडलें आपलें स्वप्न
ते अत्यंत महत्वाचे असा. आणि सहकार्य म्हाका दिसता आजची जी आज जे वातावरण असा सहकार्य करपाक कोणीही फुडें येतलो. एक तर खंय तरी भुरगो ह्या वाठारांत तर फुडें सरता. म्हाका दिसता तुमच्याच गांवांत ह्या गांवांत कितकेशेच अशे व्यक्ती आसतले जे सहकार्य करपाक फुडें सरतले. कारण हे तुमचे गांवचे मागीर एक खंय तरी नांव जातले, एक भूषण जातले. त्या खातीर तुमी आपले परीन प्रयत्न करा. आणि आज आमकां एक सुंदर खेळ पळोवपाक मेळ्ळो. आमी म्हणटा की 5 ओव्हरींनी 32 रन म्हणजे सर्वसामान्य एका बॉलाक 1 रन. पूण जी आमकां आज खेळ पळोवपाक मेळ्ळो, खरंच शांतादुर्गा जो स्पोर्ट्स क्लब आसा, जरी स्पार्कलिंग स्पोर्ट्स क्लब जिकलेले आसा, पूण शांतादुर्गा स्पोर्ट्स क्लबान हार मानुना, लास्ट बॉला पर्यंत हार मानुना. तीच खरी म्हणजे विजयाची एक खरी तरी खूण आसा, आणि तीच खरी तरी जिद्द आणि चिकाटी आसा, ती तुमच्या मदीं आसा. त्या खातीर हांव म्हणटा की खरें म्हणचे जाल्यार खूब कडेन टोर्नामेंट जाता. आणि हांव काही वेळार कितें चित्ता की ह्या वाठारांत जर खंय तरी तिसवाडी वाठारांत खंय तरी टोर्नामेंट जालो आणि कुमारजुंव्याच्या आमच्या भुरग्यांनी एक टीम केली, जे कुमारजुंव्याच्या भुरग्यांमदी जे खेळामधले गूण आसा आणि इतके बऱ्या पद्धतीन खेळटा, म्हाका दिसता तिसवाडीन म्हाका दिसता आमच्या टिमी कोणूच हरोवं शकचो ना अशा पद्धतीचे हांगा खेळगडी आसा. आणि खरें मनांच्यान खेळटा ते सगळ्यांत महत्वाचे. कारण आयतार म्हटल्या नंतर कितें सर्वसामान्य कितें आसता, खुबशा वाठारांनी खंय तरी गेले पिकनीक, खंय तरी भोंवपाक गेले, पूण तुमी ते करिना, तुमी खेळानूच आसता. त्या खातीर देवी शांतादुर्गा माते कडेन मागता की तुमच्या मदीं सदींच अशे बरे विचार, तुमकां बरी बुद्धी दिवची आनी अशेंच तुमी खेळाच्या बरोबरूच एक तुमच्या शिक्षणीक क्षेत्रानूय फुडें वचचें अशें हांव देवा कडेन मागता. आनी खास करून म्हाका हांगा आज ह्या टुर्नामेंटाक आपयलो, एक चीफ गेस्ट म्हणून एक मान सन्मान दिलो. त्या खातीर हांव विजू मोरे आनी तेजे इतर सहकारी आसा तांचे ऋणी आसा. आनी ज्या ज्या वेळार तुमी म्हाका उलो करतले, ज्या ज्या वेळार तुमी म्हजे कडेन येतले कसल्या कारणाक, हांव तुमच्या बरोबर सदैव आसतलो अशें तुमकां आस्त बाळगयता. सगळ्यांक धन्यवाद. देव बरें करूं.